अगेन्स्ट होतो ना तुम्ही एम्प्लॉय हांव तुका म्हणना पूण तूं फॅक्ट कितें आहा तें सांगा खंय सांगा हांगा पुलीस रिपोर्ट अशें म्हणटा म्हणून सांगा समज तो आयकना जाल्यार तो एटीखोर आसतलो तुमी न्हू Definitely we'll discuss internally and then we'll बरोबर आता रस्तो त्या वचपाक आता रस्तोय बंद करपाचो आमकां केन्ना जाता की तुमचो कोणाक पब्लीक एक्सेस ना अशें जाता कोण काय म्हणटा गेट घाला ना कितें ना ना एक्चुअली म्हाका आता रस्तो त्या वचपाक आता रस्तोय बंद करपाचो आमकां केन्ना जाता की तुमचो कोणाक पब्लीक एक्सेस ना अशें जाता कोण काय म्हणटा गेट घाला ना कितें ना ना एक्चुअली म्हाका something comes we have to communicate it also chief no here is where the problem lies घेऊन परत आम्ही काउन्सिल मिटींग घेतले ह्या फावटी आम्ही सगळ्या ऑफिशलांक आपोवन मिटींग घेतल्या RTO येयलो PD येयली मागीर डेप्युटी कलेक्टराचे येयले मागीर MPA रिगार्डींग द मॅटर ती गेट आनी तो कंपाउंड आनी आमी स्ट्रिक्टली सांगला आनी लास्ट वीक पयली आमदार आनी वॉर्ड काउन्सिलर दीपक नायकान तेगेले मिटींग घेवन ते उलोवन जाल्ले तांचे तर आमी तांकां सांगला पळय आमी रिक्वेस्ट केल्या आमी वास्कोन रावपी दोगूय MPA आनी आमी आमकां कोणाक त्रास जावपा नाका आमच्या लोकल्सांक जावपा जेन्ना लोकांक त्रास जावप म्हणल्यार आमकां त्रास जावप आनी खंय तरी हेचो सुटावो काडपाक जाय म्हणून आमी तांकां सांगलें कितें गेट जी तुमी बांदल्या कंपाउंड मारला सो तुमी खंय तरी मातसो फुडें व्हरचो कळ्ळें न्हू आतां डिस्कशन केलें तेंच्यांनी म्हणलें आमी आतां आमच्या चॅरमॅनाक सांगतले आनी कितें आहा तें पळयतले म्हणून तेच्या पयलीं आमी तांकां खंय कशें करपाचें त्या खातीर आमी आतां एक सायड इन्स्पेक्शन मागल्या आमी ह्या मिटिंगासून आतां आमी इन्स्पेक्शनाक वयता आनी ते तरी तेंच्यांनी आश्वासन दिलां पळय तें जातलें करतले म्हणून ट्रॅफिक सांगला ते कितें आसा ते इट इज रॉंग म्हणून कळ्ळें न्हू काय कळना ट्रॅफिकाचेर ते बसात ना म्हणून ते म्हणटले कितें आबा आमी तो कंपाउंड सकयल देंवता म्हणून आमी म्हटलं बाबा कंपाउंड आनी तुमी आनी हें करनाका दुसरें काळात तुमी आनी गेट फुडें व्हरा म्हणून इवन ट्रॅफिकानूय तेंच सांगलें बाबा ते वायलेशन जातलें ट्रॅफिकाक त्रास जातलो तुम्ही आमकां इंटिमेट केलें म्हणटकूच आमी तांकां आनी तांचे कडेन घेता आशिल्लें आमकां एक लेटर दिलें म्युनिसिपालिटी Gates on the wall, it is very dangerous to road use, and I am not a technical expert. Road has to be built as per IRC guidelines. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipality for investigation. Normally, what is the sense? What do you get it there? It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. पळोवपाक गेल्यार सरकार आमचो कावन्सील आमचें आमदार आमचे आनी खंयसर तरी आमी एजिटेशन करता लिगली नोटीस धाडटा हे सगळें करच्या परस एमएकले बी कितें सोल्युशन जाता पळय ताका चड प्राधान्य दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसलें आयज तें दिसता आमी एक इन्स्पेक्शन केलें MLAन जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें तेच्या पयलीं कावन्सिलान हांवें जेन्ना आवाज केल्लो तेन्ना चीफ ऑफिसर आनी चेअरपर्सन जॉयंट मिटींग कॉल केल्ली आयज हे जॉयंट मिटींगेक MPAचे मनीस आसलेले ट्राफीक सेलाचे आसलेले PDAचे आसलेले आनी रोड्स आनी आमचे डेप्युटी कलेक्टराचे ऑफिसाचे मनीस आसलेले सगळे करून आमी सगळ्यांनी मेळोन MPAक एकूच रिक्वेस्ट केल्लो आसा की तेंच्यांनी इतले जे स्टेट गव्हर्मेंटाक आपली प्रॉपर्टी दिल्लेली आसा यूज करपाक तो ब्रीज बांदपाक त्याच्या भायर तेंच्यांनी आपले इन्वेस्टमेंट सुद्दां केल्लेलो आसा तो तांकां यूज जातलो म्हणून इतले केल्लेले आसतना इल्लीशे जे कंपाउंड वॉल तेंच्यांनी आयज जे भायर घातले जे कंपाउंडाक आमी गेटीक लागून आमी झगडटा पळय ते तेंच्यांनी इल्लेशे म्हाका दिसता एक 7-8 मिटर समज भितर घेवन गेले जाल्यार सगळो कायमचो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो आनी आयज ताका आमी बरे भाशेन रिक्वेस्ट केल्लेले आसा बरे भाशेन रिक्वेस्ट केल्लेले आहा खंयसर तरी ते मान्यताक रेडी आहा ते कंपाउंड वॉल कमी करूंक सोदता पूण हांव एज आमी लोकल अशें म्हणटा की आमकां कंपाउंड वॉल कमी ना भितर व्हरपाचो आनी भितर येलो जाल्यार लास्ट आमी तांकां सांगलां तेंच्यांनी सांगलां आमी पॉजिटीव तुमकां जाय तशें आमी करून हाडपाक ट्राय करता म्हणून आनी दुसरी वाट ऑप्शन आसात समज बरे भाशेन जायना जाल्यार मागीर तांकां सांगलें आमी तुमच्या एकट्या प्रमाणे तुमी वागा आमच्या एकट्या प्रमाणे आमी वागता आनी म्हाजे लोकल भाव कोण कितें करता पळय तेंच्या कडेन तांकां वागोवनी म्हणजे एक कशें कितें जाता पळय तें मागीर पळया सो ते म्हणटा त्या स्टेजीर आमी पावूंक दिवचें ना तुमकां जाय पळय तें आमी करपाक ट्राय करता लास्ट टायम आमी जेन्ना आमी थंय गेल्ले तेन्ना आमकां एक एक्टिविस्ट येयलो तेणी MLAक सहज विचारलें आमकां कितले दिसान कळयतलो काय म्हणून
सो आपण MLAन त्याच्या फुडें सांगलें की 8 दिसांनी तुमी आमकां सांगता, हेंच्यांनी सांगलें तांकां की 8 दिसांनी आमी तुमकां कळयता म्हणून आयज तेंच्यांनी म्हटलां की इतले बेगीन आमकां हें करूं नाका. तरी आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की आतां सप्तक आमच्या लागीं पावला, सप्तकाचे पयलीं आमकां तें डिसिजन कितें करपाचें हें ठरयलेलें आसा. कित्याक त्या एरियेक आमचे रातचे येता वयता लोक खूब आसतात, एक्सिडेंट जावपाचो चान्सीस आसा.